पणजे सांतनेस कोसळिल्ली धोकादायक इमारतीचो उरिल्लो भाग पणजे महानगरपालिकेन पुराय मातये भरवण केल्या उपरांत आशी कुशीकच्या धोको उपराशिल्ल्या शेजाऱ्यांनी सुटकेचो श्वास घेतलो। मात धोकादायक इमारत मातये भरवण करतना शेजारच्या घरांक बरेच आर्थिक लुकसाण जाल्ल्याचे कळटा। माझ्या घरान वयर पंखा गेला, AC गेला, पाट बेडरूमाचे कितले तसले सगळे गेला, POP आनी सगळे गेला। आता ते हे पळयलें ना हांव स्लॅब म्हणजे टायल्स हांव पळोवंक ना, ते कितें जाल्यार खबर ना। धाडटा म्हणला सरान, रोहित सरान ते कन्न दितालो म्हणटा। सो कशें कितें तुमकां आतां बिल्डिंग उडयली न्हू, तुमी आतां कितले तुमकां सेफ दिसता? पयली कशें आसलें? खूब सेफ दिसता, बियोंड दीस काडटाली आमी आनी वारो बी येता भोर कसो दिसतालो आमकां। आनी आतां हे दिसांनी पावसान न्हू खांबे मात खूब बारीक जाले, ते कपचे पडत आसताले म्हणजे आमी डेली वचून पळयताले, ते दिसताले फुडल्यानूच न्हू बिल्डींग, चडशे आमकां खूब भंय दिसतालो मात। पडली न्हू आतां आमकां सेफ कशें दिसता आमी पडलेशे ना। रोखडे सर येयलो, रोहित सर येयलो, रोखडे काम काम केलं तेणें, बरें दिसलें। आज पर्यंत इतकें बरें केलां, बरें काम केलां तेणें। आमकां पावस येता न्ही, बरें तेजें एक अरेंजमेंट केला, केला म्हण सांगला। तुमचें नांव कितें? कितले लुकसाण जातले? अंदाज कितले लुकसाण जातले तुमचे? जातले 3-4 लाख करून जातले, तरी 4-1 लाख जातले। तुमचें नाव कितें? पणजे महानगरपालिकेचे महापौर रोहित मोन्सेरातान मातये भरवण केल्ल्या धोकादायक इमारतीची पळोवणी केली। तशेंच धोकादायक इमारत मातये भरवण करतना लुकसाण जाल्ल्या शेजारच्या घरांक लुकसाण भरपाय दिवपाचे आश्वासन दिले। So the demolition work has been completed now. So we had spoke to the PWD engineer from the buildings division. He told us the structure is stable as is. It's only one beam that has to be broken and removed, and the mud that is next to it. And there is some debris that has fallen inside the house that I have called my labor to have everything else cleared. So as of now, everything is okay. There's no issue. I have asked the Mamledar to basically expedite their estimates so they get compensation as soon as possible from the government also. So we will follow up on that. And so ये debris bin kenna kadat when you will clear this, or it will take some time? See, Baba, this remove now when it comes to demolition also now we have to technically recover the cost from the builder. Now nobody has come to claim this. To remove this debris, see, that's why we've asked the engineer whether it's safe. As of now, he said it's safe. To remove this now will cost me lakhs of rupees to get it done. And all of this has to come from the builder. Like that, we have a lot of outstanding from people who were supposed to pay us for demolitions also. No, the cost accrues, and this was done as a favor. वर्षा आश्वेकरा सहित ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।